बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आम्ही सगळी गायन करूया I-32 पेज 135 तुझी पवित्रताय. तुझी पवित्रता Suryaori fakta Turiyawen tuka Okman kelo deva Bogus makasaiba. मोगाला जेजू बापाची येवजण मांडून घेवन तुवें मनशा सोयम घेतले. पातोक मात सोडून मनशा गोतीन तूं झेलोय. बापाची खुशी वळखून आनी ताच्या मोगान रावून आमा मनशांची तुवें सोडवण केली. बाप आमचो कितलो मोग करता तें तुवें दाखोवन दिलें. तुज्या कोस्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं बापाच्या शिममेर नासलेल्या मोगाक तुवें साक्षी दिली. आज ही कुर्साची वाट तुजे बरोबर आमी ताकतना व्हडपण आनी गौरव सोडून तुवें केलां तशें आमी मोगान एकामेकाची सेवा करून आमकां तुजे कृपेचो आदार दी. आमेन. पयलें स्थान. जेजूचेर मोन्नाचें फर्मोण मारतात. पोरणिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. ताचेर बाबार ठेवतात त्या दर एका मनशाक जो केन्नाच नास जावंक पावना, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. नियाल पिलाताक जेजूचें कसलेंच पातोक मेळोंक ना, तरी पूण ताणें आपली पदवी सांबाळूंक ताचेर फर्मोण मारलें. जेजून आमच्या मोगा पासत सोंसणिकायेन तें आपणाचेर घेवंक राजी जालो. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचें जिवीत न्हयच आमचेच पासत जिवंक पूण दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आमी वावरूंक आमकां शिकय. दुसरीं आमचेर फर्मोण मारतात तेन्ना लेगून मोगान तें सोंसूंक आनी दुसऱ्यांक तुजे सरशीं ओडून हाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इतलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस बोच्या ठांय आसा. वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी बरे देवाची माय आम आपल्या खातीर मदको आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. काकळूत आमची कोर सौम्या. काकळूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कोणाक म्हजो पातलाव करूंक खुशी आसा जायत जाल्यार ताणें आपल्याचीच खुशेची वाट सोडची. दोर दिसा आपलो खुरीत उखलचो आनी म्हजे पातल्यान येवचें. नियाल जुदेवानी जेजूच्या खांदार खुरीस दिलो आनी आमच्या मोगा पासत ताणें तो वेंगयलो. निरोपराधी आसूनय जेजून
कांयच उलोय नासतना ह्या कुर्सा वरवीं आमची सोगलीं पातकां आपणाच्या खांदार घेतलीं आनी बापान दिल्ल्या वावराक विस्वाशी रावलो. मागणें मोगाळा जेजू, आमच्या काळजाचें दूख, गाय, उणेपण, असुकतायो एक खुरीस कसो आमच्या खांदार घेवन तुज्या फाटल्यान येवंक आमकां आदार दी. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इतकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बरले सर्विस्वो चठायसा ostreमध्ये सदैव सदैवच पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माय आमा पियां खातीर नोतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट दोडणीर पडटा. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कित्याक जितलो हांव उस्कोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शक्तीन शक्तिवंत. नियाळ. जेजू आपल्या खांदार आमचे पातकाचो बारादीक खुरीस घेवन कालवाराची वाट चलता. खुर्साच्या बारान पयले पावट तो दोडणीर शेवटोता पूण ओसोतकायेक लागून तो थंयच रावना. आपलो खुरीस घेवन उठटा आनी फुडली वाट तांकता. मागणें मोगाळा जेजू, म्हज्या उण्या भावार्थाक तुजो आदार दी. म्हज्या असुकतायेन तुजें बळ परजोळ अशें कर. हांव चुकून सोकला पडटा तेन्ना पर्यान तुजेर नदर घालून नव्यान उठूंक म्हाका घडटाय दी. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इतकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्विस्वो चठायसा ostreमध्ये सदैव सदैव पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माय आमा पियां खातीर नोतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुजी उतो तोराय मोळ बापोरो सुचली तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. चवथें स्थान. जेजू आपल्या आवयक भेटता. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजी सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. नियाळ. आपल्या पुताच्या वळवळे पळोवन मारयेक खूब दूख भोगली पूण तिणें देवा बापाक होय म्हणलेल्या त्या उतराक जिवितान पालोवंक ती काळजीदार जाली. जेजूच्या कोश्टांनी तिणें ताका सांगात दिलो. मारये भाशेन देवाची येवजण आमचे सोवे वळखून ताचेरूच पातयो जिवूंक सायबीण मायन जावं आसा आमकां एक खालतिकायेचो नमुनो. मागणें मोगाळा जेजू,
जिवितांत जेन्ना आडकोळी प्रश्न निराशीपण येता तेन्ना मारये भाशेन तुजेरूच पातयेवन सगळ्याक मोगान फुडो करूंक आमकां तुजी कृपा फाव कर. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे येतलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुकोस, आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय साव श्रमदत सदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाची माय, आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकळूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची खोर. पांचवें स्थान. सिरेनेचो सिमाव जेजू खुरीस व्हरूंक आदार दिता. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. एकामेकाचो बार भरूंक आदार दियात. अशें करून तुमी क्रिस्ताची समूर्त पालटल्यात. नियाळ. जेजूचे गोश्ट उणें करूंक सिरेनेचो सिमाव ताका खुरीस व्हरूंक आदार दिता. देवान आमकां एकमुल्ली जिवंक रोचूंक ना, पूण आमकां एका कुटुंबांत जल्माक हाडल्यान समुदायाचे वांगडी जावं भाग फावो केले. समाजाची नागरिकाय जावं संदी दिली. बावतिजमा वरवीं पवित्र सोबेचे वांगडी केल्यात. म्हणटोच आमी एकामेकाच्या सांगातान आनी गोरजे वेल्यार एकामेकाच्या आदाराक पावूंक वावरुया. मागणें. मोगाळा जेजू, आमी सगळीं एकामेकाच्या सांगातान आनी एकचारान जियेलोलीं तुका जाय, पूण जायते पावटी म्हज्या आपलेपणांक आनी गोरवाक लागून हांव दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक ना. आमच्या आपलेपणांतली भायर सरून दुसऱ्यांच्या गरजांक आकांतांक पावूंक आनी सगळ्यांक बागाक घेवन तुजो वावर फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे येतलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुकोस, आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय सा ओश्रमदत सदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाची माय, आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकळूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची. सोळवें स्थान. वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुसता. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून व्हरपाक ताका कसलीच सुंदराय ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशांनी ताका परो घातला. नियाळ. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट केंचून ताचें तोंड सोगलेंच रोगतान भरलेलें. ताचें रूप सोगलेंच विद्रूत जालें. हें पळोवन वेरोनिका काळजीदारपणान मुखार सरून जेजूचें मुखामोल पुसता आनी ताचे विद्रूत जाल्ल्या मुखामोलाक नवें रूप दिता. मागणें. मोगाळा जेजू, कोणाचीच पर्वा करिनासतना वो लोक आपणाक कितें म्हणटलो
ते पर्यंत चिंतन नासतना वेरोनिकान तुजें मुखामोळ पुसलें आनी हे कोरणे वरवीं तुजें सगळें व्हड मोग दाखयलो. आमकां बरीं दिसतात, आमकां आवडटात, आमकां कसलो तरी आदार मेळटा, तसल्याच मनशांक आमी सांगाता करता, आमी तांचो मोग करता. गरीब दुबळ्यांचो आनी समाजांत उणें मोल आसलेल्यांचो मोग करूंक आमकां अवघड लागता. आमी गरीब दुबळ्यांच्या आनी गरजेवंतांच्या रुपान तुका अणभवूंक आनी मोगान तांची सेवा करूंक तुजें दयाळ रूप तांकां जावंक तुजी कृपा आमकां फाव कर. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे इश्टलांक बक्षिता, तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिनी मरे देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट दोडणीर पडटा. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुजे खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ. ते बारादीक खुर्साचें वजन घेवन वाट चलोवंक सोंपें न्हय. जेजू ह्या खुर्साच्या बाराखाल दुसरे पावट दोडणीर पडटा. ताची कूड ओसोक जाल्ल्यान ताका उठूंक खूब त्रास जाता. तरी पूण धीर घेवन तो परतून उठ्ठा आनी फुडली वाट तांकता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचेर कश्ट येतात तेन्ना जायते पावटी आमी एकसुरी जाता, कोणाचोच आदार ना सो दिसता. असल्या वेळार आमी ओसूक जाता, चिंतनांच्या भारान आनी भिरांतीन आमी सोकला पडटा. तुजीच देख घेवन आमी जिवितांत पडटा तेन्ना तुजेशी येवंक आनी तुजो धीर आदार आनी बुजवण घेवन फुडें सरूंक तुजें बळ आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे इश्टलांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिनी मरे देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर नित्य कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तुझी योमी पृथ्वी सारखी तोरी हांवें तुका ओमान केलो देवा, बोगोस म्हाका सायबा. 8वें स्थान. जेरुसाल्याच्या ओस्तोर्यांक जेजू बुजवण दिता. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं
सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गाराच्यान भितर सरतली म्हूण नात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची कुशी करतात तीच स्वर्गाराच्यान भितर सरतली. नियाळ. जेजू इतलो कोश्टवता आसतना पुर्यान आपले कोश्ट दूख विसरता आनी आपल्याक सांगात दितोल्या जेरुजाल्याच्या ओस्तोर्यांक बुजवण दिता. हे पुर्यान कोश्टांच्या वेळार एकामेकाक सांगात दिवंक तांकां देख दिता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या वावरा जाग्यार, फामिलींत, समुदायांत वो समाजांत आमी एकामेकाक उतरांनी वाखाणटाव, पूण भितरल्यान आमी नाटकांन बरोवन एकामेकाचेर जळटाव, एकामेकाच्यो वायट खबरो कोत्ताव, फटकिरी आमची वागणूक जाता. तुका खरी भक्ती जाय, खरो मोग जाय. तुजो आनी एकामेकाचो खरो मोग करूंक आमची उतरां पोलकी न्हय, पूण बोरव्याशाची आनी मोगाची जावंक आनी तुका मानता ते भाशेन आमी जिवंक आमकां तुजी कृपा फाव कर. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. दुमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जठाय आसा, वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाचे माय, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकळूत आमची कोर. नोवे स्थान. जेजू तिसरे पावटी दोडणीर शेवटोता. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. बावरताचें जू सोडूं नाकात, सासणीक जिवीत सोडून घे. तर सोबार गोवाया मुखार तुवें बावरताचें उत्तम उच्चारण केलें तेन्ना हेंच जिवीत सोडूंक देवान तुका आपयला. नियाळ. जेजू बारादीक खुरीस व्हरतना ताचे कुडीचें बोल उणें जालें आनी तो जमनीर शेवटलो. शिपायांनी ताचे चुरचुरे करूंक ना, पूण तो उठोसोर ताका चाबकाचो मार घालीत रावले. आमच्या मोगाक लागून जेजू परत उठलो. आमी जिवितान पडटाव तेन्ना वो कोश्टांच्या वेळार आमचो बावात हालता दोलता कसो दिसता तेन्ना जेजू भाशेन आमी तातूंतली परतून उठूंक गरज. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या बावरताची आमी खोलायेन ओळख घेवन आमकां वायट कोत्तल्यांक आमी काळजांत थावन बोगसूंक आनी आमी चुकता तेन्ना संदान संस्कारांत वांटो घेवन आमची पातकी जिवीत सोडून बापाचें बोगसणें अणभवूंक आनी ह्या संस्कारांतल्यान कृपेचो आदार घेवन नव्यान उठूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जठाय आसा, वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाचे माय,
आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. काकूत आमची कोर सायबा काकूत आमची खूब. धावे स्थान. जेजूचे आंगोस्त्र काडून ताका विंगलो पुरता. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोम्यान कितल्या उदार खर्चान आमचो मोग केलो ते तुमी बरी वळखतात. तो क्रिस्त आसलो पूण आमचे मोदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. नियाल. शिपायांनी बोल्यात जेजूचे आंगोस्त्र काडून घेवन ताचेर सुरती घाल्यो. जेजूक सोबे माजार विंगलेपणाची लोजेक घालो. जेजू देवाचो पूत जावनूय दुर्बलपणान जमलोलो आनी ल्हानविकायेन पूण मोगान बापान दिल्लें कार्य ताणें शेवट पर्यंत शार्ती पावयलें. मागणें. मोगाळा जेजू, आमी आमच्या संवसारी गिरेस्तकायेची बोडाय करून आमची कूड नेटोवंक मौजा मारून दुडवांचो विधवास करता. असलें मौजेचें जिवीत सोडून आमी गरजेवंतां सगळें उदार जावंक तुजो आदार आमकां दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो इकराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस्पो चटायसा उस्त्रमरे सदैवन सदैवचो पूत जेजू. बागेंत बरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर. तुजी योनो जानवार तानासलो सागोर तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. 11वें स्थान. जेजू खुर्सार खिल्लायता. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. नियाल. जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत जायते बरेपण शिपडायलें. 9 उतरांची पोडगोटणी करून पूण आपल्या कोणांतल्यान हें बरेपण शिपडायलें. पूण शेवटाक जेजूक निरोपराध्याचें मरण फावो जालें. ज्या हातांनी ताणें दुसऱ्यांक पेकोवणी दिली त्याच हाताचेर त्या निश्ठूर जुदेवांनी किलें मारलें. मागणें. मोगाळा जेजू, तुजो कसलोच गुन्यांव नासतना पर्यंत तुवें हें निश्ठूर मरण भोगलें. मरणाचे निमाणे घडयेर पर्यंत तुजी काकलूत आनी दोळ्या दाखोवन तुजे खुशीक आसलेल्यांक चोरांक तुवें बक्षिलो.
जायते पावटी आमची चूक नासतना पुरयान गोडचे भायर आमचेर दुसरी बोगलांटां घालतात आनी आमकां वायट कोत्तात तेन्ना तांकां बोगसूंक आमकां खूब अवघड लागता. तुजे भाशेन हें सगळें सोंसणीकायेन तुज्या मोगा पासत सोंसूंक आमकां बळ फावो कर. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpenburale Silvespo Chatainsa Ostramade Sudaivan Sudaiv Put Jesu Baginti बरे देवाचे माय आमच्या खातीर नतकोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि Poetrotmyank आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. Kaklutam Chikot Sumya काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेसू खुर्सार आपलो प्राण सोडटा. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेसू क्रिस्ता. कित्याक तुझ्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार थोड्यो घडयो आमी दिमेरूच सारया. उबी रावया. हांव बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ. मनशा कुलाच्या मोगाक लागून जेसू आपल्या जिवाचें बलिदान खुर्सार दिलें. केदो वो त्याग आनी सॅक्रिफीस जेजून केलो. आमचे सोवे हो जेजूचो व्हड मोग ओळखूंक ताचो वावर आमी फुडें व्हरूंक गरज. मागणें. मोगाळा जेजू एका बऱ्या गवळ्या पुरी कसलोच स्वार्थ नासतना आपल्या शेळयांची राखण करूंक तुवें खुर्सार तुजो प्राण सोडलोय. आमी दोतोनीच्या भुरग्यांच्या भावार्थाची वाड कोत्ताना आमकां फावो जाल्ली जबाबदारी पूर्ण पाळूंक तुजो आदार आमकां दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpenburale Silvespo Chatainsa Ostramade Sudaivan Sudaiv Put Jesu बागिंती बरे देवाचे माय आमच्या खातीर नतकोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि Poetrotmyank आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. Kaklutam Chikot Sumya काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजूची कूड ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुजो पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार ओस्तोरेर हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हटलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थांव शिसांनी तिका आपणाची म्हूण घेतली. नियाळ. जेजू खुर्सार उमकळटना ताची आवय आनी ताचो मोगाचो शीस जुवांव खुर्सा म्हणली उबी आसली. जेजून आपले आवयक एकसुरी सोडूंक ना
पूण तिका मनशा कुलाची आवय करून दिली. जे पोरी मारिया जेजूच्या जल्मांत जिवितांत आनी मरणांत सदांच ताच्या सांगाता आसली तशीच ती आमच्या सांगाता आसा. सगल्या वेळार तिचो सांगात आमी अनुभवया. मागणें. मोगाळा जेजू, तुज्या मरणा सुमयार तुज्या मोगाचे आवयचें अमोलीक दान तुवें आमकां केलें. तिचें सवें आमकां बाळगून दवर आनी तिचे मजतीन ह्या संवसारांत भाग्यवंत जिवीत जिवंक आमकां शिकय. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालयेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निफार. नमान मुरे कृपेन मुरले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मुरे देवाचे माय आम आपल्या खातीर नदी खोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची खोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. हो पळय, हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करती ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों, तांचे बरोबर जेवतलों आनी तीं म्हजे बरोबर जेवतलीं. नियाळ. जेजू मरतूच ताका फोंडांत निकिपिलो. फोंडांत जिवीत ना, थंय सगळें सोंपता आनी माती जाता. पूण मातयेंत पुरून रावल्यार शिवाय नवें जिवीत उत्पन्न जायना म्हूण जेजूच्या मरणा वरवीं आमकां सिद्ध जाता. मागणें. मोगळा जेजू, आमच्या पातकांक लागून तुवें त्रास सोंसलेत. आमचेर येतोल्या कोश्ट त्रासांच्या वेळार तुजो सांगात आमकां दी. हें तुजें त्यागीक जिवीत नियाळून आनी सगळ्या संकोश्टांक मोगान फुडो करूंक आमकां तुजें बोळ दी. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालयेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निफार. नमान मुरे कृपेन मुरले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मुरे देवाचे माय आम आपल्या खातीर नदी खोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची खोर. तुजो ओप्रीत मोग सासणांत चलतो उसो तोरी हांवें तुका ओपमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. मोगाला जेजू, आमच्या असोक्तायांचेर नियाळ करून
आणि तुझीच गोठाय घेवन तुझ्या सांगाताक ही कोस्टाची खुर्साची वाट आमी ताकली. तुझ्या सांगाता चलता चलता आमचो भार तुवें ल्हवू केलोय. तुजीच देख घेवन तुवें केलां तशें मोगान आनी सेवेच्या मोनान आमी सगल्यांक विंगू तुजी कृपा आमकां फावो कर. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर तुझे ठाय आसा. वस्त्रांमध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी बरे देवाची माय आमा पियां खातीर नतको आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. शेवटाक आमी गायन करुया I5 पेज 118. हांव तुजो इबाड्यो पूत. हांव तुजो इबाड्यो पूत मोशी वाट पळयता आसलोय. मोचे पाप उपकार दोयाळ काळजान विसोलोय. हांव तुजो इबाड्यो पूत मोची वाट पळयता आसलोय. मोचे पाप उपकार दोयाळ काळजान विसोलोय. घोसाळून हांवेचो नांव तुजी वेळ हांव सोडचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. घोसाळून हांवेचो नांव तुजी वेळ हांव सोडचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन.